देव बरो दीस दिवन तुमकां हांव सुमेस्तांक. जेजू शिसांक वरें विंगड व्हरता आनी मागणें करन शिसां लागीं सारता. लोक हांव कोण म्हणून म्हणटा? तवळ शिसांनी जाप दिली. थोडे तूं स्नान जाता जुवो म्हणटात, थोडे एलिया म्हणटात आनी थोडे पुर्विल्या प्रवाद्यां पैकी एकलो जिवंत उठला म्हणटात. जेजून तांचे लागीं विचारलें, पूण तुमी हांव कोण म्हणून म्हणटात? पेद्रून जाप दिली, तूं देवाचो क्रिस्त. आनी तवळ जेजू म्हणटा ह्या संगते विशांत, आतां कोणाकच सांगिनाकात म्हणून कठीण ताकीद दिली. कित्याक म्हळ्यार मनशा पुतान जायतें सोंसूंक आसा. मातबऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी, शास्त्र्यांनी ताका इन्कार करूंक आसा, ताका मरूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन पूण ताणें घेवंक आसा. हें कितेंय तांकां समजुना. वय भाव भयणीनो, हें सकड कितें आमकां दाखोवन दिता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचो काळ म्हळ्यार देवान एक येवजण घाला. हर एका संगतीक एक काळ आसा. केदाळा वोगे रावचे, केदाळा उलयचे, केदाळा मोग करीचे, केदाळा आमी हर एक अनुभव करीचे. हे सकड हाका एक काळ आसा. देवान निर्दिश्ट एक काळ दवरला आनी त्या निर्दिश्ट काळारच हर एक उगडापें जाता. जेजू क्रिस्त तशेंच संवसाराच्या स्थापने आदींच जेजू क्रिस्तांतय आम्हा सर्वांकी विंचून काडला. पूण जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आदावन पाताक केले उपरांत खंयच्या काळार येचें म्हणून देवानच तें निश्चीत केल्लें आनी देवान निश्चीत करन जेजू जल्मालो. मात्र न्ही, ताचें मिसांव काम ताणें प्रारंभ केल्या उपरांत केदाळा ताका दर दितात, ताका इन्कार करतात, ताका कुर्चायतात, तो केदाळा मरण पावता आनी परत पुनर्जीवन जाता. हें सकड बापाची कुशी जावन आसली. पूण शिसांक ह्या वेळार तो उगडापें करून दिता. ताच्या मरणा विशान, पुनर्जीवनपणा विशान परत परत तांकां सांगता. कित्याक म्हळ्यार हिस्स भावार्थाची बुन्याद जावन आसा म्हणून. पूण तांकां तें कळुना. तांणी सांगलें तें उसारलें पेद्रून जाल्यारय तांकां वोगेच रावंक ताकीद दिली. कित्याक म्हळ्यार उलोवचो एक काळ आसा. हाच्या पयल्या वचपांत आमी पळयल्यार उलोवचो, परगट करचो एक काळ आसा. वय तो काळ लागीं येवंक नासलो. केदाळा तो आयलो. जेजू क्रिस्त मरण पावून पुनर्जीवन जावन केदाळा तांणी पवित्र आत्म्याक घेतलो. पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तें बरलें गी. तवळ पेद्रो उठलो आनी उबे रावलो आनी 3000 लोक त्या दिसा उलयत आसतना हें जेजू क्रिस्ताचें मरण पुनर्जीवनपण तांणी सत मानलें. मात्र न्ही, जेजू क्रिस्तांतय ते एक जाले. पवित्र स्नान तांणी घेतलें. वय भाव भयणीनो, पेद्रून त्या दीस जेजूच्या त्या उतरांक खालती मान गेली आनी तवळ जेजू क्रिस्ताचो आत्मो ताचे थंय येता आसतना, ताच्या सक्तीन तो बरता आसतना अद्भुत रितीन देवान ताका उपयोग केलें. तशेंच आमी केदाळा जेजूच्या त्या उतराक आमी खालती मान घालता. जेजूच्या जाणवायेन आमी बरता. आमकां जाणवाय जाय भाव भयणीनो. जर तर जेजू क्रिस्ताची जाणवाय आमचे थंय आसा, खंडीत तो आत्मो आमचे थंय काम करता. मात्र न्ही, ही शुभ वार्ता आमच्या मुखांत्र प्रसार जाता. मुजे थंय कातरी जावन हेरांकी त्या शुभ वार्तेक आमकां आपोवन हाडूंक जाता. भावार्था वरवीं पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल. आमेन.